This is my Bible. हो म्हजो पवित्र शास्त्र I believe what it हांव मानता जें says. कितें बरयलां आसा I believe it's God's हांव eternal मानता हे word. देवाचें सासणीक उतर I believe I will receive from the word हांव today. मानता की आयज हे उच्चांतसन And I'll स्वीकारतले never be the same हे again. उपरांत हांव कधीच तसोच वचचो In ना Jesus' precious जेजूच्या name. मोलादीक नांवान प्रार्थना करता Amen. आमेन Welcome all of you in the name of our Lord Jesus Christ. सर्वांक तुमकां जेजू क्रिस्ताच्या नांवान येवकार Hallelujah. हालेलुया God can accelerate your blessings much faster than you can think. देवान तुजे जे आशीर्वाद आसा ते इतके फुडें काडूंक शकता जे तुजेन चिंतूंक जायना पळय ते These days I'm seeing that what never happened for 5 years, it's happening within 5 days. ह्या दिसांनी हांव पळयता जे आदी 5 वर्सां घडोंक ना ते 5 दिसांनी घडटा Hallelujah. हालेलुया I remember 5 months, I mean this last 5 months, I said before the year you will see things move very fast. म्हाका याद आसा ह्या 5 म्हयन्यांनी हांवें प्रवाद केल्लो आसा की हे वर्स सोंपचे पयले तुमी पळयतले की तुज्या खातीर जे वस्तू आसा हे एकदमच थाक टिकेन घडटले Satan always robs the joy of a family. सैतान सदांच एक कुटुंबाचे खुशालकाय चोरून व्हरता It could be through misunderstandings. जावं ते गैरसमजांनी It could be of what has happened in the past. जावं ते आदले जिवितान कितें घडलां त्या It could बाबतींत be because of sickness. जावं ते पिडेक लागून It could be because of witchcraft. जावं ते गाडयेपणाक लागून Hallelujah. हालेलुया And so forth. आनी हेर वस्तू आसा Hallelujah. हालेलुया Our God wants us to be free. आमचो देव सोदता की आमी मुक्त जालोली And how many here are come here to enjoy the freedom in Jesus? आनी कितकी जाणां हांगासर हाजीर आसा जेजू क्रिस्तान भितर स्वतंत्रतायेची अभिमान तांकां बघूंक Hallelujah. हालेलुया You know, something I feel many people go through. आनी अशें म्हाका दिसता की खूब जाणांक हे भाशेन घडटा When they're hurt and broken, जेन्ना ती तुटलोली आसात आनी फापसोलोली आसात they take it like big wounds in their lives. आनी अशें ती घेतात की तांच्या जिवितान मोठे घाय कशे जाल्ले आसा And they see like that wounds will take lot of time Ani- to be healed. ती हे नदरेन पळयता की ते घाय खूब वेळ लागतले पेकोणी घेवपाक It's a lie of Satan. पूण हे जावन आसा सैतानाची फोट In the spirit, basically, आत्म्याल मूल तरेन Satan has trapped people to speak like that. सैतानान लोकांक कोवणीन फसयल्ले आसा हे भाशेन चिंतूंक Is by the wounds and stripes of Jesus we are healed. आनी पवित्र पुस्तक आमकां सांगता की जेजूच्या रक्तांनी जेजूच्या घायांनी आमकां पेकोणी मेवल्ला म्हूण So much of emotion, so much of hurt, you know, Ani- it's all rubbish, it's garbage. इतके भावनादीक तरेन आमी चलतात इतके दुखेन आमी चलतात हे सगळे कांटाळ जावन आसा The Bible says in Him we are new creations. आनी पवित्र शास्त्र आमकां कळयता की ताज्यान भितर आमी नवी रचना जावन So आसा every day if you're not becoming new, you're still becoming old, then you're not a follower of Jesus. आनी जरी तर दर दिसा तूं नवें जायना पूण तें तूं आदलेच जिवितान तूं सारता जाल्यार तूं जेजूचो पाटलावदार न्हय God is welcoming people who want to be moving more and more to be like their master. आनी देव आमंत्रण दिता ते लोकांक जे लोक आपल्या दोनया सारकिले अदीक अदीक जावंक वावर करतात Hallelujah. हालेलुया Praise you, Jesus. जेजू खारगा Many of you think you know सगळे God. जाणां तुमकां दिसता की तुमकां देवाची म्हायती आसा Hallelujah. हालेलुया But many times the way you behave, it Pun- tells that you are not following पूण Jesus. सबार पाटी तुजे वागणूक दाखोवन दिता की तूं खऱ्यानूच जेजूचो पाटलाव करिना We are called to follow Jesus. आमकां आपयल्लें आसा जेजूचो पाटलाव करूंक And what, for me now, whenever I look at somebody, I said, are you like Jesus? तर हातात जेन्ना हांव कोणाकूय पळयता हांव योकूच पळयता की तूं जेजू सारकेलो आसा So if you're not, humble yourself. No? आनी जरी तो तूं जेजू सारकेलो ना जाल्यार तुवें खालती जावची गरज God wants you to be like Him. कित्याक देव सोदता की तुवें जेजू सारकेलो And जावंक that's जाय the walk that we have. over आनी here. हीच जावन आसा आमची चाल So many times, don't be judgmental about everything that you see. सो सर वस्तू तूं पळयता ताजी न्यायेन तुवें ते पळोवचें न्हय Ask the Spirit of God. आनी तुवें देवाच्या आत्म्या कडेन मागणें करचें Hallelujah. हालेलुया Praise you, देव Jesus. जेजू खारगा Humble that God will lift you up. खालती तुमी जावचे की देव तुमकां वयर उबारतलो Praise the Lord. देवा खारगा How much you are surrendering, asking the Lord, and taking the risk for His glory. तर Only people who can take the risk and push out are the ones that will grow in the Lord. पूण फक्त जे लोक त्रास घेवंक सोदतात आनी आपले जिवाचे त्रास घेवन ती फुडें सरतात ते घडोवन येता
I want you all to be serious with your walk with God. म्हाका जाय की तुमी देवा बराबर तुमचे चालेन संपर्कान तुमी गंभीर आसूंक जाय. God wants you out of your past life. देव सोदता की तुमचे हादले जिवितान सान तुमी भायर सरलोली. My message is again, obedience is the key. आनी म्हजो संदेशाचो विशय जावन आसा पाळन जावन आसा चावी. Hallelujah. हालेलुया. I see that many times हांव पळयता सबार पाटी we don't adapt to what really God wants you to be. आनी देव कितें सोदता खऱ्यानच तूं जावंक जाय त्या संपर्कान आमी येयनात. Hallelujah. हालेलुया. So we get transformed when we follow Jesus. तर You cannot live the way the world is. You can't be part of the world. जेन्ना आमी जेजूचो पाठलाव करता आमचें परिवर्तन जाता आनी जसो संवसार चलता त्या प्रमाण आमचें जिवीत आमी जियोंक जायना. Many people want the world, want their So friends, जाणां want their fun, want this. संवसाराक आपले इश्ट मित्र आनी सगळे आपले जे आसा ते सगळे घेवन ती रावतात. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. जेजूक हारका. But when God chooses you, पूण He जेन्ना separates देव you. तुका विचून काडटा तो तुका कुशीन काडटा. Hallelujah. हालेलुया. Your wisdom comes if you are in the presence of God. तूं देवाचे उपस्थितीन आसता तेन्ना तुका जाणवाय मेवता, Hallelujah. बुद्धी मेवता. Praise you, Jesus. जेजूक हारका. Is there Satan having any control over you? तुजे जिविता वयर सैतानान कसलो तरी ताबो घेतलेलो आसा. Huh? Satan can only control you if you give him the right. सैतानाक तुका आपल्या ताब्यान घेवंक शकता फक्त जेन्ना तूं ताका हक्क दिता ताब्यान घेवंक. Hallelujah. हालेलुया. Turn to Colossians chapter 1. Hallelujah. The blood of Jesus dissolves all legal rights of Satan over your life. तर जेजू क्रिस्ताचे रगत जे कायदेशीर हक्क तुजे जिविता वयर घेतलेले आसा ते सगळे निर्फळ करून उडयता. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवाक आर्का. Can you read it? काळुकाचेर राजवट घेतली ताणेंच आमकां सुटका दिली. आपल्या मोगाच्या पुताच्या राजान आमकां भितर काडली. ताचे सोवे आमकां मेळ्ळी आमची सुटका पातकां माफी. Hallelujah. Hallelujah. The last part, in whom we have redemption, the forgiveness of sins. ताचे सोवे आमकां मेळ्ळी आमची सुटका पातकां माफी. Hallelujah. हालेलुया. Redemption means to buy back. सोडवण याचो अर्थ जावन आसा विकते घेवप परत. Hallelujah. हालेलुया. Now, when we lived in this world, आतां जेन्ना ह्या संवसारान आमी जियेताली the world owned us. आनी आमचेर संवसार राज Now करताले. your ownership is changed. पूण आतां तुजें धनीपण बदललेलें आसा. Hallelujah. Hallelujah. You are owned by God Himself. आतां देव खासूच तुजो धनी जाल्लो आसा. So Satan has no legal rights over your life. तो देव तुजो धनी जाल्लो आसा आनी सैतानाक कसलोच कायदेशीर हक ना तुजे जिविता वयर. So if God starts owning you, that means we have to live the way God wants us to तो live. जेन्ना देव तुजो धनी जावंक पावता तेन्ना धनी फरमायता त्या प्रमाण आमी जियोंक जाय. You cannot live the way the world is because your संसार ownership is जियेता. God Himself. संवसार जियेता त्या प्रमाण तुजें जियोंक जायना कित्याक देव जावन आसा खास तुजो धनी म्हूण. How many understand what I'm कितकी जाणां saying? सजमता जें कितें हांव उलयतां. Hallelujah. हालेलुया. Sometimes the world has so much on our heads. It's केन्ना difficult केन्ना to get to this. संवसाराचे वजें आमचे माथ्यार इतकें आसा की ह्या विशयान येवपाक आमकां कठीण जाता. You'll follow God. तूं देवाचो पाठलाव करता. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. जेजू खारका. And Satan, after some time, again you are back. आनी थोडेच वेळ उपरांत परतून सैतान संवसारान तूं त्या स्थितीर पावता. Most backward, forward. जे Backward. आसा ते फाटी फुडें सरतात. Hallelujah. हालेलुया. These people are not understanding हे that the लोकांक सजमणी demonic spirits are playing with your life, keeping you there only where you are. हे लोकांक आजुनी सजमणी मेळोंक ना की जे अशुद्ध आत्मे आसा तुजे जिविता बराबर ती खेळटात आनी तुका त्या स्थितीत दवरतात. Most important to understand where you are wrong. सगळेकीन Then only you can move forward. सगळेकीन म्हत्व जावन आसा सजमन घेवप तुजे खंय चुकता आनी तुजे कितें चुकलेलें आसा त्या उपरांतूच तुज्यान फुडें सरोंक जाता. Hallelujah. Hallelujah. People keep looking, where are
are the devils. तर लोक फक्त सोदतात खंय आसात ते देंवसारा. They just keep seeing it out, but the most of it is to do with every person. आनी ती फक्त भायरसान ती सोदतात कितें चुकलेलें आसा, पूण जास्त ते लागता की तुजे भितर कितें चुकलेलें आसा ते अदीक म्हत्वाचें जावन आसा. Hallelujah. Hallelujah. So the price of your life is already paid for, तुझे- and you have a new ownership. तुजे जिविताचो खर्च धन्यान ते दिल्ले आसा आनी आतां तुका एक नवे धनी आसा. God is good. देव बरो. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवाकार. Turn to Acts chapter 20 verse 28. Therefore take heed to yourself and to all the flock among which the Holy Spirit has made you overseers to shepherd the church of God which he purchased. देवाचे पवित्र सोबेचो सांबाळ करूंक पवित्र आत्म्यान तुमकां अधिकारी केल्यात, तो तुमचे विशीं आनी आख्या इंडा विशीं तुमी जागृत रावात. ही पवित्र सभा ताणें आपल्याच पुताच्या रक्ता वरवीं आपली केल्या. So you've been purchased out of from there, of that world, and you have new ownership now. तर संवसारान So everything what the devil had done to you or doing to you, he has no right over you. तर संवसारान सान देवान तुमकां विकती घेतलेली आसा आनी भायर काडलेली आसा. तर ह्याची पयली देवसा जो तुमच्या सांगाता करतालो ताका आतां कसलेच हक ना ते करूंक, कित्याक कायदेशीर हक ना, कित्याक तुमकां एक नवे धनी आसा. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. जेजू खारगा. Hallelujah. हालेलुया. Thank you, Lord. धन्याक So दिनवास. who is your owner now? तर आतां तुजो धनी कोण? Who is your owner now? तुजो धनी कोण? God himself. देव खुद तुमचो धनी जावन आसा. So great that God chose you for this. इतके व्हडते His की blood purchased your life. इतके व्हडते की देवान तुका To ह्या belong to खातीर a विचून church. काडलेलो आसा. Be रक्तान part of the आपल्या body of तुका Christ. विकत घेतलेले आसा. तूं एक ताजी कुडीची ओ ताजी सभेची सहभागी जावन आसा. If God has purchased you, जरी तो देवान तुका विकतो घेतलेलो आसा जाल्यार you become His son, His child. तूं ताजो भुरगो वो भुरगे जावन पावता. The things of God, heaven देवाची वस्तू- has to operate through your life. जे देवाचे वस्तू आसात स्वर्ग तुजे जिविता उदेशीर वावर करूंकूच जाय. Turn to somebody and say, be relaxed always. तर कोणाक पळोवन तुवें म्हणचें की सदांच तुमी शांत Pastor, रावचे. how that is possible? पूण पास्टर हें कशें घडोवंक शकता? Hallelujah. Hallelujah. Already some are question, how is possible? पूण खूब लोकांच्या मनान प्रश्न उठलेले आसा की हें कशें घडोवंक शकता? Hallelujah. हालेलुया. It's casting your burdens unto Him. आनी हें अशें घडोवंक शकता जेन्ना तुजें जें वजें आसा तूं जेजूचेर तूं अर्पण करता. Problems will be there. आनी संकट सदांच आसतले. But yet in the midst of that पूण ह्या problem, संकश्टा in the midst of मदेकान, that storm, त्या you तुफाना मदेकान, will be calm. तुका आराम आसतले. Because God is in control. कित्याक देव सगळे ताब्यान आपल्या ताब्यान आसा. Many देवा- people say, God will fight my battles, and they are fighting it. खूब जाणां अशें कबूल करतात की देव म्हाजी सगळीं झुजां झुजतलो, पूण ती झुजां ती झुजतात. They are not allowing God to fight, they are doing it, you know. आनी ती देवाक झुजूंक परवानगी दिना And कित्याक top ती of that, they are झुजतात. using the name of the Lord also. आनी त्या ताजे वयर त्या भायर ती देवाचें नांवूय उपयोग करता हें करूंक. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. जेजूक दिनवास. So the church is purchased by the blood of Jesus. तर सभेक जेजू क्रिस्ताच्या रक्तान विकत घेतलेलें आसा. So your owner is God Himself. तो तुजो धनी जावन आसा देवूच. So if your owner is God Himself, the way you talk, the way you live, the way you walk, the things you see, how you go on, all will be directed to the Word of God. तर जरी तो धनी जावन आसा देव स्वता देवच जावन आसा तुजो धनी जाल्यार कशें परी तो उलयता, वागता, चिंता हे सगळे देवाच्या मार्गदर्शनान चलता. If the truth is in you, जरी तो तुजे भितर सत आसा जाल्यार you will enjoy the truth more than anything that is around you. तुजे सोर भोंवती आसा ताजे पेक्षा जितके वस्तू आसा ताजे पेक्षा अदीक तुका स्वताचे अभिनंदन भोगतले. Those things will not attract you because you have sonship of God. You've been purchased. ते वस्तू तुका वडून वडचे ना कित्याक तुका विकत घेतलेले आसा धन्यान. Hallelujah. हालेलुया. Many of you have not understood this aspect. सबार जाणांनी वो विशय सजमोन घेवंक ना.
How many realize something what I'm saying कितकी to you? जाणां वळखून घेता आता जे We कितें keep हांव उलयतां. talking the way the world is talking. We have to keep talking the way the word of God is talking. संसार कशें उलयता त्या प्रमाण आमी उलयता. पूण आमी वाचे उतर कशें उलयता त्या प्रमाण आमी उलोवंक जाय. Which is powerful? कितें अदीक सामर्थ्यत आसा? Which is powerful? कितें अदीक सामर्थ्यत So आसा? because you are not powerful, तर तूं that's सामर्थ्यत why न्हय you are म्हूण losing. त्याच खातीर तूं शेणटा. Hallelujah. हालेलुया. You are not allowing तूं परवानगी दिना the word of God to operate to your life. देवाचें उतर तुजे जिविता उद्देशीर वावर करूंक. I am purchased by the blood of Jesus. जेजूच्या रक्तान म्हाका विकत घेतलेलें आसा. I have His name, His identity. आनी ही जावन आसा माझी ओळखपत्र Hallelujah. आनी ताजें If नांव I जावन speak in आसा His माझी name, it has to change. It ओळखपत्र. has to change. ताज्या नांवान जरी तर हांव उलयत तें बदलूंक जाय जाल्यार तें बदलूंकूच जाय. But we have so much of garbage of so many years. इतकी वर्सांची कांटाव आमच्या सांगात आसा. Hallelujah. हालेलुया. And all that garbage comes back आनी again. परत तेच कांटाव उपरासता. Hallelujah. हालेलुया. But God is God. पूण देव जावन आसा देव. If you humble तूं खालतो जायत जाल्यार and say, Lord, I want you. आनी कबूल कर की I want to दुनिया enjoy your presence. हांव सोदता तुजे I हाजीरपण want to be happy with you. आनी तुजे सांगाता खुश I रावंक want you सोदता. to speak to me. म्हाका जाय की म्हाजे कडेन I तूं want to have उलयलो. fun with you. आनी तुजे सांगाता म्हाका मजा मारूंक जाय. He will come faster than all your friends. आनी तुज्या सगळे इश्ट आनी मित्र अदीक तांचे परस अदीक तो जास्त तुजेशी लागीं धांवन येतलो. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. जेजूक हारगा. God is good. देव बरो. Turn to 1 Timothy. Hallelujah. Praise the Lord. Chapter 2. We'll start from first only. Okay. Therefore, I exhort first all that supplication, prayers, intercession, giving of thanks is made for all men, for kings and all who are in authority, that we may lead a quiet and peaceable life, in all godliness and reverence. Hallelujah. For this is good and acceptable in the sight of God our Savior, who desires all men to be saved and come to the knowledge of the truth. सगळ्या आदी हांव मागता तें हें सोमेस मनशा खातीर प्रार्थना करात. मागणी विनवती आनी दिनवासनी देवाची भक्ती आनी पूर्णतायेन करचे खातीर आनी सगळ्या मदें फावो ती मर्याद आमी सांबाळच्या खातीर शांतीन आनी सवस्थकायेन जिवंक आमकां मेळचें म्हूण राजा आनी अधिकाऱ्यां पासत मागात. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. जेजूक हारगा. Hallelujah. हालेलुया. For this is good and acceptable in the sight of God our Savior, who desires all men to be saved and come to the knowledge of the truth. Hallelujah. हालेलुया. What is God's command? देवाची हुकूम What God कितें desires? आनी देव कितें सोदता All men to be saved. सर्व मनशाची थारण जावची म्हूण. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. जेजूक हारगा. And how they can be आनी saved? कशे परी तांची थारण जावंक शकता. For there is one God कित्याक and एकूच one देव mediator between आनी God एक and man, मोदेस्ती आसा the मनशा man मोदेकार Christ Jesus. आनी देवा मोदेकार तो जावन आसा जेजू क्रिस्त. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवाक हारगा. Who connects us to heaven? तर आमकां कोण स्वर्गाच्या संपर्कान Is हाडटा? there written there are 2 mediators, 4 mediators, 10 mediators? तर कोण तो आमकां स्वर्गीच्या संपर्कान हाडटात? मोदेस्ती Hallelujah. दोग या To connect जाण you आसा. to God. How many तुका mediators are there? देवाच्या संपर्कान हाडोंक दोग या ते मोदेस्ती आसात. Only one mediator. एकूच मोदेस्ती It's आसा. so easy. Just आणि- the name of Jesus. आनी ती तो मोदेस्ती जावन आसा जेजू क्रिस्त. Hallelujah. Hallelujah. And why he is a mediator? आनी कित्याक पासत तो मोदेस्ती जावन आसा? Who gave himself a ransom for all. ताणें सर्वांच खातीर आपलो बलिदान दिल्लो आसा. Hallelujah. हालेलुया. He paid a ransom for your life. तुजे जिविता खातीर ताणें एक खर्च दिल्लो आसा. Hallelujah. Hallelujah. That's the reason he is only one mediator that can connect us to God. आनी ह्याच कारणा पासत एकूच मोदेस्ती आसा जो आमकां देवाच्या संपर्कान हाडूंक शकता. So your life has been paid for.
तो तुझे जिविताचे खर्च दिल्लो आसा. Your future has been paid for. तुझे फुडाराचो खर्च दिल्लो आसा. Your eternity is paid for. तुझे सासनिक जिविताचो खर्च दिल्लो आसा. Hallelujah. हालेलुया. How much you need to walk in the way God wants you to walk. आनी कितके तू देव सोदता त्या प्रमाण तुवें चलची गरज आसा. How much you need to be serious every moment of your life. तुझे जिविताचो दर वेळ दर खीण बद्दल तू गंभीरतायेन सारोंक जाय. Because you hallelujah, you are paid for. You don't belong to yourself. कित्याक तुका खर्च घेतलेलो आसा आनी तू आपल्याचो धनी न्हय. You belong to God. देव तुजो धनी जावन आसा. Hallelujah. हालेलुया. The Bible says, after you have all done, call yourself unprofitable servants. आनी पवित्र शास्त्र आमकां कळयता की सगळे तुवें वावर केल्या उपरांत तुवें तुजे बद्दल चिंतूंक जाय की तूं एक फायदो करिना ना तसलो तूं एक चाकर जावन आसा. Hallelujah. हालेलुया. Whatever I do to somebody, I have to do it. आनी That's the way we are called to be. जें कितें तूं हेरां खातीर करता तुका आपयलो आसा करूंक आनी तेच प्रमाण तुवें जियोंक जाय. Favor you do when you pray for somebody, you have to pray. कितें तूं मोठे फावोर करता जेन्ना हेरां खातीर तू प्रार्थना करता. Hallelujah. तुवें ते प्रार्थना Praise the करूंकच Lord. जाय. ते तुजे वावर तुवें करूंक जाय. Whatever you do for the name of Jesus, जे कितें तू it's जेजूच्या just part नांवा of your life. खातीर You have to do करता it. ते तुजे जिविताचो एक भाग जावन आसा आनी ते तुवें करूंकच जाय. Hallelujah. हालेलुया. Because कित्याक Christ has already ransomed you to be what He wants you to be. जेजून क्रिस्तान तुजे जिविताचो खर्च दिल्लो आसा विकत घेतलेलो आसा आनी तुवें जावंक जाय जे देवान फरमायल्ले तूं जावंचो म्हूण. Hallelujah. Hallelujah. Praise you, Jesus. देवाक So आर्गां. whenever today the Lord speaks to तो you, जेन्ना allow जेन्ना His Spirit हायस to देव move in तुजे your कडेन life. उलयता तुवें परवानगी दिवंक जाय देवाच्या आत्म्याक तुजे जिवितान वावर करूंक. Hallelujah. Hallelujah. There'll always be a tussle. Spiritual सदांच maturity is so very एक important. लढाई आसतलेच ह्या जिवितान पूण आत्मिक विकास एकदम महत्वाचे. We have to grow. How many of you say that spiritually you have to grow? कितकी जाणां म्हणटात की आत्मिकतायेन तांची वाड जावची गरज. There is an impartation, but your mind is somewhere else. You're not able to receive what God wants to give you. तर एक स्वीकारप आसा एक घेवप आसा पूण तुजें मन स्वीकारूंक शकना कित्याक तुजें मन शिरकोलेलें आसा म्हूण. Hallelujah. Hallelujah. Today you have to be so careful with your walk with God. तर आयज तुमी एकदमूच सांबाळून रावंक जाय कशे परी तुमी देवा सांगता चल. How many voices can speak to you? Hallelujah. That can draw you away from what God has called you to be. कितके ताळे तुमचे कडेन उलोवंक शकता ते ताळे आयकून तुमी ते ताळे तुमी आयकता तेन्ना तुमकां देवाच्या संपर्कांतल्यान तुमकां ओडून काडूंक शकता. Hallelujah. हालेलुया. How many realize that you really कितकी need to जाणां be serious वळखून about घेतात की this? खऱ्यानूच तुमी गंभीर जावंक जाय ह्या बाबतींत. But Jesus wants you to be पूण free. देव सोदता की तूं मुक्त जाल्लो म्हूण. You cannot be where you are. You have to come out of that place. आनी त्या स्थितींतल्यान तुवें भायर सरोंक जाय. Ask God, where am I? तो देवाक आमी विचारूंक जाय तपासणी करूंक जाय देवा How many of you समोर. realize you need to खंयसर change your हांव आसा thoughts पळय of तो. where you are? आनी कितकी जाणां वळखून घेतात की तुमी खंयसर आसा त्या स्थितीन तुमी ते बदलून हाडची Many गरज. people are like this, no? They will get the blessing and that's over. What आनी about सबार giving the जाणां हे blessings? भाशेन आसा आशिर्वाद ती घेतात आनी ते उपरांत सगळें बंद जाता. Jesus said about receiving the blessings दुसऱ्यांक and giving दिवप it to ह्याचे somebody. बद्दल कितें जेजू जावन आसा जेजूचे आशिर्वाद आमी स्वीकारता घेतात आनी आमी ते उपरांत दुसऱ्यांक आशिर्वादाचे कारण जातात. Father God, I thank you for your word today, Lord Master, that yes, we have to destroy, break down, pull down, uproot, and build once again, Lord Master. All our lives, we are so unworthy of what we are, Lord Master. But Lord, in your mercy and grace, you still want us to rise up. You still want us to be happy. You still want us to do, God, what you have called us to do, Lord. I pray this word over their lives, Lord Master, that it will happen, Lord Master. That every day will be a fruitful day in their lives, Lord Master. They'll move beyond of where they are and they will be blessed, Lord Master. Thank you, Lord. In Jesus' name I pray. Amen.